रणजित पार्सेकर आसगांवसून. सो तुम्ही जाणा आसतल्यान की आमचे गोंयांत 2 MP आसात. एक जो आसा हो नॉर्थाक BJPचो आनी दुसरो आहा काँग्रेसीचो सावथाक. सो हेंच्यांनी हे जे इतकी वर्सां हे जे BJP काँग्रेस हे जे MPs आहा पळय आमचे जे गोंयचे इश्यू आसा पळय हे हेंच्यांनी केन्नाच वयर व्हेल्लेले ना, ते सेंटराक गेल्लेले ना. जाल्यार आमी हेंकां इतके वर्सां हाडून हेंकां कितें तरी केलें. आयज आमी चिंतपाची गरज आसा गोंयकारांनी. कित्याक आमकां जर आमचे गोंयचे इश्यू जावं टॅक्सीकारांचे, शेतकारांचे, नुस्तेकारांचे जावं कसले जे धंदे जावं बाकीचे आमचे जे गोंयांत डिस्ट्रक्शन जाता हे जर इश्यू जर आमकां व्हरतले जाल्यार आमकां आर्जीक सपोर्ट करचो पडटले. कित्याक आर्जीक जर आमी सपोर्ट करिना जाल्यार आमचे इश्यू हेज्या फुड्यान केन्ना काय पावपाचे ना. कित्याक इतके वर्सां आमी पळयलां की हेंच्यांनी आमचे जे BJP ज्यो आनी काँग्रेस हेंच्यो नॅशनल पार्टी हेंच्यांनी आमचे कितके तरी आमचे इश्यू हेंच्यांनी सेंटराक गेले आनी कितें तरी केलें हेंच्यांनी ते. सो आमी आमचे गोंयच्या पार्टीक सपोर्ट करूंक जाय, जी रिजनल पार्टी आहा ती RGP. आनी येता ते 19 तारखेक आमची मिटींग आसा म्हापसा टॅक्सी स्टँडाचेर. सो हांव मागता तुमचे कडेन गोंयकारां कडेन की तुमी मोठे संख्येन हाजीर जावपाचे. कित्याक ही जी चळवळ जी आसा पळय ही आमच्या अस्तित्वाची आनी आमचें गोंय राखपाची आनी हेका तुमी आमकां तेंको दिवपाचो. देव बरें करूं. क्रांतीन आमी झोकून दिवया, स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया.